So hello everyone and welcome back to the channel. Friends सगळीं कशी आहात तुमी बरी आहाय न्ही? हांवूय बरो आहा. आतां हांव मारगांव मार्केटान वयता आनी हिंग सद्या बसी रावता. हिंग बस येतली तुमी दाखयता मार्केटान सगळें दाखयता तुमकां केश कोन प्रायजीस आहाय कितें आहा इच एन्ड एवरीथींग तुमकां हे व्हिडियोन हांव दाखोवपाक सगळें ट्राय करता. आनी जरी तरी ग्रेस चर्च ओपन मेळ्ळी जाल्यार ग्रेस चर्चूय हांव तुमकां दाखोवपाक ट्राय करता. सो आतां हिंग बस येवपा आहा, मुकल्यान बस येवपा आहा आनी ही मेन हायवे, ही मेन हायवे आनी थिंगा पसारो आहा हे थिंगा. ओके, आनी हिचे बस येयली आमगेली, हिचे बस येयली. फ्रेंड्स बसी बसून हा हिचे बस. फ्रेंड्स आतां हांव मारगांव मार्केटान पावलो चोय आनी तुमकां दाखयता सगळें. आनी हें मुखार आहा तें सगळें गार्डन, मुन्सिपाल गार्डन आख्खें. आनी हिंग स्टोर बी आहाय चोय आख्खे, चोय इलेक्ट्रॉनिका स्टोर आहाय. आनी सो फ्रेंड्स हिंगचे हिंगी लोक सगलो सगलो बाजार घेवन बसलो आहा चोय मुखार फुलां बुलां घेवन बसलो आहाय चोयले. आनी हिंगा आख्खेच केश कोन ट्रॅफीक जाला ते सगळे. सो फ्रेंड हो मार्केट सगलो, हिंग सगळे स्पायसीस आहाय आख्खे चोयले. नो स्पायसीस ना ना. चेरी सॉसेज तुमचे सगळं व्हेजिटेबल. मार्केट असते ते. चोय फ्रेंड हो सगळो बाजार हिंगा आख्खो चोयलो. चोय चोय हिंगा आमी सद्या स्टोरार येयलो आहाय. एक हिंगा सामान घेवपाक येयलो आहाय चोय. आनी हिंगा सगळें असलें सामान, बॅगां बॅगां इतलीं चोय, आख्खी बॅग बी मेळटा हिंगा सगळीं. भितर आख्खो बाजार आसा सगळो. हेंको हेंको हेंको. तिंचे वटेन रोप बी मेळटा आख्खो. 5 5 डिस्काउंट मेळटा, 130 रुपया. हिंग वयर प्लास्टिका फुलां आहाय चोय सगळीं. डिस्काउंट न्ही, 5 घेतल्यार स्पेशल डिस्काउंट मेळटा. तूं सांग. केश केश किलो? ते तुका कमी जातलो, हात काड. किलो केशी? 45. 45. आनी दाळ केश किलो रो? दाळ 100 रुपया. ही दाळ 100 रुपया किलो फ्रेंड्स. ही दाळ इथे ही दाळ. तांबडी डाळ 100 रुपया, चणा डाळ 120 रुपया किलो. ही 120 रुपया चोयली. कितले बाय? हॅलो, हॉर्सान. सायबिणी चणे. सायबिणी चणे कितले? मातशे टायम लागतो. हे आहाय नाचणे हिंगा हे आहाय. थोडो बाजार घेवपा येयलो न्ही. हिंगा आहा लसूण, ही लसूण. चड टायम लागतलो. थिंग वयर फ्रेंड सगळ्याचे रोपा हें आहाय, एक रोपा शॉपां आहाय वयर वयल्या. हिंग लोक एशे कोन फुटवाचे बॅट विकताय चोयलें. हिंगा आख्खें ट्रॅफीक सोंपलां. आतां आमी सोकला वयताय. हिंग लुटीन न्ही फ्रेंड, उलोवपा जायना. इतली लूट चड जालो आनी उलोवपा मातसो प्रॉब्लम जाता तेका लागून. चोय हिंग टी कॉर्नर आहा चोय. आनी हिंग न्ही, हिंग सगळें, हिंग सगळें फ्रूट बी विकताय चोय. हिंग सगळें फ्रूट बी विकताय. सो हिंग फुलां आहाय चोय, हे वटेन हिंग फुलां फूल विकताय आख्खी. हिंग आख्खें हांव तुमकां दाखयता. सो सगळी बनाना चोयली, हिंग आख्खी बनाना मेळटाय. हो आख्खो फ्रूट हिंग सगळो फ्रूट. आनी भितरल्या अर्दान रोप आहा, मोबायल मोबायल विकताय भितरल्या अर्दान. सो हिंग हें अशें आहा, ही मोठे पेरां चोयली, ही बनाना, ही सगळी बनाना आख्खी. केशी रे ही? ओके येता येरा. चोयले, हो अशें कोन आख्खो बाजार सगळो. आनी हे वयले वटेन आमी आतां वयर वयर सान सकला येयले चोय, ते वटेन सान सकला येयले. आनी ही चोय हिंग हिंग सगळी बॅग बी आहाय चोय. हिंग हिंग चोय चोय हिंग सगळो व्हेजिटेबल घेवन बसताय. चोय हे चोयले, ही सगळी गांवठी भाजी आमगेली. ओके आख्खो हिंग सगळो आमगे गोंयचो लोक हिंग सगळो भरलो आहा. आनी हिंग भुरग्यांगे बी रोप रोप मेळटा चोय. हिंग नायट्यो लेडिसांक येयले ते वटेन भितरूय आहा. चोयले आख्खो बाजार. हिंग अशें कोन स्टोर आहाय. सो अशें कोन फ्रूट मेळटा आख्खे. चोयले हे आतेरां आतेरां हे भितरले वाटेन. चोयले सगळो लेडिसांगे रोप आहा. हिंगा अशें कोन वयरूय लायलो आसता. चोय अशें कोन हिंग धाकट्या भुरग्यांगे रोप आहा. न्ही फ्रेंड, अशें कोन स्टोर आहा सगळे हे वटेन. चोय हिंग तांदूळ तांदूळ विकता लोक. हिंग पोतयो, हिंग चोय डिफरंट डिफरंट तांदूळ आहाय. चोयले हिंग गोंव बी आहाय चोय. हे सोया, हे हे सोयाबीन तेल. आनी हिंगा याचो फुडल्यान मार्केट आहा आख्खो. आनी हेतींग भितर हेतींग भितर व्हेजिटेबल मार्केट आहा चोय. आनी हे सगळे तांदूळ पोतयो, हे तांदूळ बी अशें खूब तेका लागून. आनी हे सगळें हेचे आख्खे पास्ता बास्ता गार्लीक बार्लीक अशें कोन आहा. थिंग व्हेजिटेबल आहा मुखार टमाटा. हिंग टमाटा आहे, चिडकी मिडकी कांदे. केसर प्रायस हो 60 रुपया. आनी टोमाट केशी 50. टोमाटा 50 रुपया किलो. आनी हेचो हिंग लिंबे आहे. आनी तो आख्खो व्हेजिटेबल मार्केट चोयलें. आनी फुडल्यान अशें शॉपां आहाय सगळीं. स्प्रींग आनी ना ना थिंग काकडी आहे. हिंगा काकडी आसा कॅरेट. सो हें आनी तेंको कडेन पेटीएमूय आसा तेचें, पेटीएमार पे करपाक मेळटा. अच्छा फ्रेंड, हे न्ही हे हे कोण कोण मोके मोके हे मोकेचे. चोयले ही कोरियंडर, लागून. आनी हे हे कॉर्नफ्लॉवर, हे कॉर्नफ्लॉवर. ही सारकी गरमी फ्रेंड चड आहा सारकी. चोय आनी फाटल्यान दाखयता तुमकां. चोय एशको आहा सगळो हिंगाचो हिसाब किताब. आनी मुखार एक चिकना शॉप आहा. हें चिकना शॉप कोयनूर म्हूण. चोय लायव हलाल चिकन, फ्रेश ब्रॉयलर आनी मटन. आनी हेचो थिंग सगळें हें बरयलो आहा चोय. कळ्ळी? हें चिकना शॉप आनी हें आख्खें वेजिटेबल हें आमगेलो गोंयचो मार्केट. चोय सगलो. आतां सद्या फ्रूट घेवपा येयले. केशे रे, केशे ते? ओके. एप्पल शेंबरा चार. चोयले, हिंग सगळे भशेन फ्रूट मेळटा ते कडेन. चोयले, ही फुलां हें आहाय ती काळिंग बी इकताय चोय. आनी ती वटेन ती मेटला शॉप आहा. हें चोय चोय, हिंग फुलां आहाय चोय. चोयले, डिफरंट डिफरंट एप्पल आहाय. आनी हें कितें? लॉंगीन. ओके ओके. ही सगळी फ्रुटां ही ओके. हे ग्रेप्स आहा. इथिंग एक मोबायला शॉप आहा. इथिंग इथिंग वयर एक मोबायला शॉप आहा. आनी इथिंग पायलट बी आसता ती वटे ऑटो रिक्षा. ते फ्रेंड, सामणा प्रायस आहे न्ही बरेंच वाडलो आहे सारकें. लास्ट टायम पासून सोयाला सगळें वाडलो आहा सामान. आनी आमी थोडे थोडे सामान घेयलो आहा हिंगा. आतां वयताय मुखार, वयताय, दाखयता तुमकां. आनी हिंग वयल्या वचून शॉपां आहाय फ्रेंड रोपाची. ओ तो बाबू बाबू चोय तो काजरा बी, काजरा बी रोप मेळटा तो वेडिंगाचो. चोय येता ते ऑपोजीट बाबू म्हणटाय तो. चोयले, हिंग सगळें हें आहाय. एक फुलां आहाय चोय. Thank you गो. हिंग ती फुलां किता सगळीं. चोयले, हिंग फुलां किता. आनी हिंगा आमगेली सगळीं सँडलां, सँडल बी तेसरली हें आसता 150 200 रुपया बी. आनी 200 रुपया एक पार आसा तो आख्खो. सो हिंग लायनीन हिंग शॉपां लोक हें घेवन बसलो आहाय चोय. आख्खो लोक हिंग फूल घेवन बसलो आहाय. चोयले, हिंग सगलो लोक फूल विकते अशें करून आख्खो. चोयले, आनी हे वयलो होते. हिंग अशें करून प्लास्टीक बाशी विकता चोय वयलो. चोयले, हिंगा फुलां शॉपां आहाय. अशें करून हिंग फ्रेश फ्लॉवर, हिंग फ्रेश फ्लॉवरा शॉप आहा. हिंग प्लास्टीक बी. आख्खो बाजार दाखयता तुमकां. आनी वयल्या वतान गोल्डा शॉपां बी आहाय. ही सगळी बाशी बाशयो. हिंग सगळी प्लास्टीक फ्लावरचो थोडो रोप आहा. घरांत पीस अशें करून चोयले. आनी अशें मार्केट आहा. आनी हिंगचो हो गोल्डा स्टोर मार्केट. ही जितली आहा ती ही सगळीं गोल्डा शॉपांच. ही आख्खी गोल्डा शॉपां आख्खी. आनी हिंग न्ही फ्रेंड, अशें करून फुटपाथेर रोप मेळटा आख्खो सगलो. हिंग लोक फुटपाथेर रोप घेवन बसलो आसता. हो मातसो सोय आसता तिचो. हिंग लॉक बी आहाय. आनी ही अशें एरिया आख्खी. इथिंग आतां मुन्सिपाल मुकल्या आतां मुन्सिपाल. सो फ्रेंड्स, हे मायना कुडतरी पुलीस स्टेशन. आनी हिंग सगळे बसी यायचे. आतां हिंग बसीन बसून वचपा आमकां. जाल्यार हिंग थोडो लोक लोक बसता सामान घेवन फ्रूट बी. आनी ते मुखार येयले शाबिना हॉटेल. हे शाबिना हॉटेल. सो आतां हांव बस दवरपा जाय. तिचो व्हडल्या बसा आनी आतां हांव बसीन भितर वयता फ्रेंड्स. सो फ्रेंड्स, आतां हांव पावलो घरा कडेन आनी ह्या व्हिडियोन हांवें तुमकां कितें जाता तितलें दाखोवपाक ट्राय केलां सगळें मार्केटान भितर. आनी I hope so हो व्हिडियो तुमकां लायक जातो म्हूण. दुसऱ्या व्हिडियोन हांव तुमकां बरी बरी प्लेसीस दाखयता. So friends, till then take care. मोग आसूं. I love you friends. Bye bye. See you in next video. Take care friends. Bye.